कॉल येले शिरसे घरात झाड पडला म्हणून 8:59 सो आम्ही इमिजिएटली टर्न आउट केले विथ माय क्रू. आम्ही हांगा पावतकूच पळयलें की त्या घरात झाड पडलेले आसलें. सो आम्ही येतकूच सगळे आमचे इलेक्ट्रीक कटर घेवन सगळे क्लियर केले आणि त्यांचे मातशे थोडेशे डॅमेज जाल्ले आहाय अराउंड 10,000. कितें कॅज्युअलिटी बीन कितें आसा? कॅज्युअलिटी काय ना, काय ना अशें मेजर अशें काय ना. तशें. ओके. रुपेश भिकाजी मडगांवकर. राती यांच्या घराचेर एक झाड पडले 9:30 सुमार. सो म्हाका तेंच्यांनी फोन केलो. सो हांव इमिजिएटली हांगा येयलो आनी तेजे नळे बिळे कितें आसलेले पळय ते पयले ते फुटलेले ते मातशें ताका हें करून दिलें. आनी सकाळीं मागीर आमी फायर ब्रिगेडीक कॉल केलो. फायर ब्रिगेडवाले येयले आनी तेंच्यांनी सगळें टोटली क्लियर करून दिलें. एक देवाचे बरे उपकार जाले की तांकां कांय जावंक ना पळय ते. कित्याक नळे ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 30 नळे तेंचे फुटून घरान पडलेले. आनी ते मागीर आमी ताका मागीर हें केलें आनी भितरल्यानसून मातशें रिपेर कशें करून दिलें रातचें ताका. नाजाल्यार सगळें पावसान कंटाळो जातलो आसलो. आनी ऑलमोस्ट आमी कितें जालें फाटल्यान आतां पळयलें की झाड व्हडलें आसलेलें ताका लागून मागीर सकाळीं मागीर आमी फायर ब्रिगेडीक फोन मारलो आनी ते बाबा इमिजिएटली येयले आनी तेंच्यांनी सगळें क्लियर करून दिलें. तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. कितलो लॉस जाला? ऑलमोस्ट ताका रावंड अबावट एक 10,000 तरी लॉस जाल्लेले आहा. ते कित्याक वाशे गेल्लेले आसा तेजे, वाशे हाडलेले आहा. सो आतां